मी हो कॅम्प ऑर्गनायज केला हे ग्रामीण भागात कित्याक काय म्हणल्यार चलयांक एक लक्ष कळचें की अनिमिया म्हणल्यार कितें, हेमोग्लोबीन हें कित्याक गरजेचें आसा. म्हणजेच आतां आमी आज हाजेर टॉकूय दिल्लो आसा रिगार्डींग मेन्स्ट्रुअल हायजीन आनी डायट बी कशें आसचें तें. कारण ग्रामीण भागांतल्या लोकांक तर ताजेर थोडें खबरूच आसना, ताका लागून हाजेर एक टॉक दिल्लो आसा. आनी आतां आमचे हातूंतले प्रायमरी हेल्थ सेंटरांतले नर्सीस आयिल्ले आसात टू चॅक द हेमोग्लोबीन. सो जांचे कोणाचें हेमोग्लोबीन लो आसा तांकां आमी सप्लिमेंट्स दितात. आतां पयलीं आमी गांवांक आतां तुमी म्हणलां तशें की चली ज्यो आसा या बायलो ज्यो आसात तांकां हेजे बद्दल चड म्हायती आसना. आतां आमी आतां हिमोग्लोबीन आसा तुमी चॅक करतले, पूण आमी पळयता की सॅक्स एज्युकेशन बी इतलें इम्पॉर्टंट आसता. सो तेजे बद्दल कितें सांगपाक सोदता तुमी? तेंय इम्पॉर्टंट आसाच, पूण आतां कितें जालां, आतांच्या भुरग्यांक थोड्यांक सांगपाक गरज ना, पूण थोड्यांक आतां टॅक्नॉलॉजी इतली वाडिल्ल्या कारणान युट्यूबार बी सगळें पळोवन भुरगीं ऑलरेडी शिकिल्लीं आसात. तीच पेरंट्साक सांगपी आसात थोडीं. पूण थोड्यांक जें खबर ना, थोड्यांक अशें आसता की तांकां थोडीच अर्दकुटी नॉलेज मेळिल्ली आसता. ती अर्दकुटी नॉलेज ही सदांच माल आसता. सो एग्जॅक्ट कितें आसा, खरें कितें घडटा आमच्या शरिरान हें सांगप खूब गरजेचें आसा आनी तें भुरग्यांक कडेन पावपाकूच गरजेचें आसा. सो अशे कॅम्प जावपाक जाय अशें दिसता तुमकां? हय, अशे खूब कॅम्प जावपाक जाय आनी सगळे कडेन लोकांक भुरग्यांक म्हणटा खरें एक्च्युअल कितें ताजो हें तें कळपाक जाय. ताजो मेन ध्येय कितें आसता, बाबा आमच्या बॉडीन कितें चलता हें कळपाक जाय. ना जाल्यार हे क्रायम्स रेप हें वाडत वतले. भुरग्यांक खबर ना. एक बाबा प्युबर्टल एजाक कितें आसता, एक एट्रॅक्शन निर्माण जाता दुसऱ्या बद्दल. बाबा ते कित्याक लागून जाता, काय हॉर्मोन्स आमच्या आंगान कशे चेंज जातात हें जर भुरग्याक कळना आनी ताचेर फुडलें जर कळना कशें कितें जाता तें, जाल्यार तें कळप सामकें गरजेचें. सो सेक्शुअल एड्युकेशन इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. Like, subscribe, and get notified.